आयतारचो घरांत तुज्या नुस्तें वा मांस शिजलेंच ना जाल्यार तूं गोंयकार जालोयच कसो. हाय गायज, हांव तुमचो डॉक्टर जोविटो गांवांत कानयचो आनी आयतारा देडीची उकोल्ली एक्टिवा आनी भायर सरलो बाजाराक. वाटेर एका भुरग्याक बॅग घालून धांवता तो पयलो. तो गांवांत काश्मीरचो आनी सांजची ट्रेन ताची चुट्टेली म्हटल्यार ताका लिफ्ट दिवन आनी बेतीन पावयलो. आनी थंय रावलेले पणजेचे बशीन ताका चडोवन हांवें म्हाजी वाट धरली. केन्ना केन्ना घरचे वतांक पावचें पडटा. कितें खबर तुका केन्ना गरज पडत. लोकांक घरचे वतांक सदांच पावात, पूण दिसाचे रातचे कांय खबर आसना खंयच्या सुवातेर कोण मेवत तो. उपरांत बायक चलयत हांव पावलो बेतीमच्या डोक्यार. भितर सरतोच हांवें गाडी पार्क केली आनी लागलो पळोवपाक नुस्तें पळयतोच म्हटल्यार हांव जाता पिसो. मातसो भितर सरतोच इसवणाची पोस्तां कातरता ती हांव पळयत उरलो. उपरांत हांवें किलबोर ताल्ले 1.5 किलांचो हो एक बुगडी. किलबोर ही मोठी सुंगटां आनी थोडे विकतो घेतलो म्हटल्यार मोठे मोठे बांगडे विचून काडून ताका जोकूंक दिले. नुस्त्याचे पयशे पे करून पार्सल घेतलें आनी चलत आयलो म्हज्या एक्टिवा कडेन. एक्टिवाक तें घोट लावन हांवें एक्टिवा चालू केली आनी बायक चलयत हांव भायर सरलो नुस्त्या बाजारांतल्यान आनी वाट धरली हांवें घरा येवपाक. नुस्तें घेतलेल्याची खोशी, दादोशी मोन आनी वाटेली सोबिताय पळयत हांवें म्हाजी बायक चलयली कातारा म्हणीत. खूब जाणांनी तुमी रिक्वेस्ट केलेले कोंकणी व्लॉग्स करचे म्हूण, देखून पोतून हाडटात हे कोंकणी व्लॉग सिरीज तुमकां आनी तुमचो सपोर्ट आसतलोच म्हूण आस बाळगितां. थोडीशी दारू मेरे अंदर आ गई. आनी सुंगटाची कोडयेन भेणे घालतलो म्हटल्यार भाजेच्या स्टॉलार हांवें एक्टिवा उबी केली. भेण्यांची रेट विचारून तेंगश्यो मोडून हांवें तांचे फ्रेशनस चॅक केलें आनी अर्दो किलो भेणे हांवें म्हाका मेजून हांवें ताका काट्यार जोगपाक दिले. आमच्या वाटेन भेण्याची रेट 60 रुपया किलो. तुमच्या वाटेन कितल्यांक विकता ते म्हाका कमेंटान सांगूंक विसरो नाका. तर भेणे नुस्तें सगळें घेवन हांव गाडी चलयत म्हाजी पावलो घरा आनी इतल्यान हांव हो म्हाजो व्लॉग आयचो सोंपयतां. फुडल्या भागान सुंगटां उजरांत आनी भेणे घालून कशी कोडी केली ती पळयतले जाल्यार फॉलो करात आनी मेळया फुडल्या व्लॉगान.